back to India News. The proposed film city at Bhagwati Patar, Kankon, has been approved by ministers without consulting the local panchayat or community bodies. Residents have expressed outrage, stating that such major decisions are being taken without their consent or involvement. माझे नाव निशा सुरतचारी, लोलये पोळे पंचायतीची सरपंच हांव. सध्या तरी आमकां कांयच अजून ऑफिशियल लेटर जावं काय प्रपोजल आयिल्ली ना. आनी तुमी तशें दिवची म्हूण कितें हें केल्लें आसता तांकां? ना, आमी अजून तशें कांय केल्ली ना. एक बातमी आयिल्ली की भगवती पठार काणकोण तालुक्याक फिल्म सिटी येता म्हण आनी मंत्रिमंडळाक मंजुरी दिल्या. त्यानंतर हांव लोलये पोळे पंचायतीचे सरपंच वचून मेळ्ळो आनी तांकां विचारलें की तुमचे कडेन कितें प्रपोजल आयला काय म्हूण. तांणी म्हणलें अजून कांय ना आनी जर प्रपोजल आयलो जाल्यार आमी पयलीं ग्रामसभेक दवरतले आनी ग्रामसभेक पास जाल्यारूच परमिशन दितले. भगवती पठाराचेर हाजे पयलीं IIT येता म्हूण बोवाळ जालो आनी ताजे नंतर एक महाग्रामसभा जाली आनी त्या महाग्रामसभेक 1900 लोक आशिल्ले आनी 1900 लोकांतले 100 लोकांनी ती जाय म्हणली जाल्यार 1800 लोकांनी आमकां भगवती पठाराचेर खंयचोच प्रोजेक्ट नाका म्हूण डिमांड केलो आनी तो पास जालो आनी हाज्या फुडें थंय खंयचोच प्रोजेक्ट नाका म्हूण जाला. ताजे नंतर आतां काही आमदार आसात ते सामके इतले इंट्रस्टेड आहात की थंय भगवती पठाराचेर जो व्हडलो दोंगर आसा तो दोंगर खंय तरी कट करून फिल्म सिटी हाडपाचे तयारीन आसात आनी नाका आशिल्ली अफवा पसरतात. आज कितें जालां की कुमुलदादीचो एक्ट सांगता 325 आनी 324 की कुमुलाची जी जमीन आसा ती व्हडल्या प्रोजेक्टाक खंयच दिवपाक जायना आनी दिल्यार सुद्दां मॅक्झिमम 2 लाख स्क्वेअर मिटर आनी ती बी हेल्थाचें जर हॉस्पिटल बी जाता नाल्यार शिक्षण संस्था जर खंयची येता जाल्यार 2 लाखा वयर दिवपाक जायना म्हूण. तरी आसतना काही लोक सामके तयारीन आसात की केन्ना काल ते मागतले आनी आमी दितली म्हूण. ही कुमुलदाद जमीन जी आसा ती गांवच्या लोकांची आनीक पळयता कुमुलदाद प्रशासन, पूण ही प्रशासनाक दिवपाक अधिकार ना कारण ही जमीन कुमुलदाची आसा ती सगळी पब्लिकेची आशिल्ल्या कारणान पब्लिकेक विचारले शिवाय खंयचोच निर्णय घेवचो न्ही अशें लोकांचें मत आसा. त्याच बरोबर काही कुमुलदादीच्या जमनीन लोकांनी घर बांदल्यात आनी 20 वर्सां 25 वर्सां जाले हे लोक रावतात. पूण कुमुलदादी कडेन जमीन मागूंक गेल्यार कुमुलदादीचे मेंबर ह्या लोकांक दिनात आनी केन्ना तरी हाडटात आनी JCP लायतात आनी कोणाले दुरीग मोडटात, कोणाच्या घराच्यो वण्टी मोडटात आनी दादागिरी करतात म्हणून लोकांनी आरोप केला. त्याच बरोबर लोक विचारतात की कुमुलदादीची जमीन गांवच्या लोकांची आनी जर गांवच्या लोकांक दिनात जाल्यार तुमी भायल्या लोकांक फिल्म सिटी IIT NIT सारखे व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक कशें दितात आनी तुमी मंत्रिमंडळात डिसिजन कशें घेवंक शकतात जेन्ना ग्रामसभेक अधिकार आसा ते डिसिजन घेवपाचो. ग्रामसभेक विशय म्हणनासतना भायर हे डील करता तरी कोण असो म्हणून लोकांनी मोठो प्रश्न केला. त्याच बरोबर लोक मागतात की ही फिल्म सिटी जी आसा ती आमकां लोलयां नाका, तुमकां जाल्यार थंय व्हरात नाल्यार जो कोण इंट्रस्टेड आमदार आसा ताणें आपल्या घरा कडेन नाल्यार आपल्या जमनीन व्हरून ती करची अशेंय लोक मागतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.